सगळी उबी रावया. देवाच्या डोंगरात चढूया, ताच्या मोदिरात जमूया. देवाच्या डोंगरात चढूया, ताच्या मोदिरात जमूया. सर्वेस्पराचो प्रभू so dogra boros morto सर्वेस्पराचे मोदी सोल्या बोरोस सोडते. देवाच्या डोंगरात चढूया, ताच्या मोदिरात जमूया. देवाच्या डोंगरात चढूया, ताच्या मोदिरात जमूया. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मगाड बाबा भयणो, आज क्रिस्त येण्याचो चवथो आयतार आनी हेका लागून ह्यो चारूय वाती पेटलेल्यो आसात. ह्या चवथ्या आयतारा खरीत भाशेन बोडवा गाब्रिएल सायबिणीची येता आनी निमणी देवाची खोशी मानून घेवन ती म्हणटा, ही आसा हांव देवाची चाकोन, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. आनी हेच घडयेच देव मनीस जाता, तिच्या कुसव्यान संभवता. हो व्हडलो कूट आयज आमी ह्या चवथ्या आयतारान नियाळटना देव मनीस जालो आनी आमचे मदेंची येलो. ह्याच देवाक आमच्या जिवितान आमी अनुभव. आनी हो जेजू जो नातालाच्या दिसा व्हडा दोपाच्यान येतलो, ताची परब समारंभाक आमी तयार जाता. तर फावो ते बरी तयारी करचे खातीर ह्याच जेजू जो रचनेंत आमकां मेवता, होच जेजू देवाच्या उतरांचो आमकां मेवता, होच जेजू मनीस जावन आमचे मदें जिवंक येता. ह्या जेजूक मेळोवंक आमची तयारी करतना खरीत भाशेन देवाची कृपा घोटायभर ह्या मिसांत आमकां सगल्यांक मागून घेवया. सायबिणीन आपल्या जिवितान बापाची खोशी केली. ही आसा हांव देवाची चाकोन, जावं म्हजें सगळें तुजें उतरा प्रमाणे. आमच्या जिवितान देवाची खोशी सदांच करूंक आमी वावुरतना जायते फावट आमी चुकल्या. ओळखून घेवन आमची चूक देवान एकामेका लागीं बोगसोने मागुया. सगल्या आमच्या पातकांचे बोगसोने मागून म्हणुया. हांव पातकी सदपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरी सोडोवन हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन ती सदांच सांकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सदपदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्या काकूत कर, सौम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सौम्या काकूत कर, सौम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, तुज्या दुतान आमकां कळयलें देखून जेजू तुजो पोत मनीस जालो म्हूण आमी जाणो जाल्या. ताच्या कोश्टां आनी खुर्सा वरवीं पुनर्जीवनपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागता. आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सगळीं बसुया.
चितान देवाचें उतर आयकुया. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप. एकदां दावीद सवस्कायेन आपल्या घरा रावूंक लागल्या उपरांत आनी सर्वेस्परान ताका भोंवतणीच्या सोर दुस्मानांच्या हातांतलो राखल्या उपरांत राजान नातान प्रवाद्याक म्हणलें, पळय, देवदार रुखाच्या लांकडान बांदलोल्या घरांत हांव जियेतां, पूण देवाची आक्त पेट एका तोंबूंत रावता. नातानान राजाक असो जबाब दिलो, चल वच आनी तुज्या मनांत आसा तें सगळें कर, कित्याक सर्वेस्पर तुजें सवें आसा. पूण त्याच राती सर्वेस्पराचें उतर नातानाक आयलें, वच आनी दाविदाक म्हज्या सेवकाक सांग, म्हाका रावूंक तूं एक घर बांदूंक सोदताय अशें सर्वेस्पर विचारता. म्हजे पोटचे इस्रायलाचो फुडारी जावं हांवें तुका मेंढरां राखतालोय थंयचो आपोवन हाडलो. लढाय करूंक तूं वेतालोय तितल्याय गांवांनी हांव तुजें सवें आसतालों आनी तुजे दोळ्या मुखार हांवें सगळ्या तुज्या दुस्मानांचो नाश केलो. आनी ह्या संवसारांत व्हडलें नांव जोडिल्ल्या मनशाचें नांव रूप तुका हांव दितलो. म्हजे पोटचे इस्रायलाक हांव एक देश दितलो आनी त्याच देशांत हांव तिका रोयतलो. आनी म्हजे पोटचे वयर हांवें नितीदार नेमलोले तेन्ना तिका दुस्मान त्रास दिताले ते भाशेन आनी कोण तिका त्रास दिवचो ना. सगळ्या दुस्मानांच्यो लढाई थांबोवन हांव तिका विसव दितलो. त्याच बरोबर सर्वेस्पर कोलीत कोत्ता. सर्वेस्पर तुका वोट करतलो. सर्वेस्पर तुजे तावन एक घराणें उत्पन्न करतलो. तुजे घराणें आनी तुजे राज म्हजे उजीर सदांच बिरातीन विणे वचतलें आनी तुजे शिवसन सासनाक गोठ उरतले. देवाचे उतरे देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल गायोनांनी वाकांतल्या. सगळीं म्हणुया, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल गायोनांनी वाकांतल्या. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकांतलो. पिडकेचे पिडकीन तुजें विस्वाशीपण परगोडटलो. तुजो मोग सासनाक तोखता तसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणा. जसो सोर्ग तशें तुजें विस्वाशीपण. तुवें ओकोन करून दवरलें. जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल गायोनांनी वाकांतल्या. हांवें विचून काडलां ताचे कडेन हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिल्लो. तुजी संसद सदांकाल तगयतलो. हांवें स्थापलोलें तुजें शिवासन सदां सर्वदां सांबाळटलो. जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल गायोनांनी वाकांतल्या. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हज्या तारणांचें कडप. सदांकाल ताका म्हजें बळेपण दाखयतलो. केल्लो करार गोठ तोखतलो. जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल गायोनांनी वाकांतल्या. भाग्योन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटीवेलें वाचप. जेजू क्रिस्ताचो निरोप परगोटूंक हांवें सुवर्तमान तुमकां कळीत केलां. ते प्रमाणे जिवूंक तुमकां घटाय दिवंक
देवाक तांक आसा. ताका महिमा जेजू अगोनीत युग्यां काळांनी गुपीत दवरलेल्या पूण आतांच्या काळार परगट जाल्ल्या गुटाची प्रकाशनी. ताची ओळख आतां सगळ्या विदेशी राष्ट्रांक पावली आनी हे परी ती भावार्थान देवाक खालती जावंक पावतात. हेच माटकारांनी आदीं फुडें बरोवन दवरलां आनी हीच सासणीक देवाची येवजण. अगोनीत जाणवायेच्या एकल्याच देवाक जेजू क्रिस्ता वरवीं महिमा सासणाच्या सासणांक आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. उबी रावया. Joy serves pora, joy joy. Joy serves pora, joy joy. Joy serves pora, joy serves pora. Joy serves pora, joy joy. ही आसा हांव देवाची चाकोन जावंक म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. Joy serves pora, joy joy. Joy serves pora, joy joy. Joy serves pora, joy serves pora. Joy serves pora, joy joy. सर्वेस्पर तुमची सभी आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका परमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. सव्या म्हयन्यांत नाझारेत नांवाच्या गालिलियांतल्या शारांत देवान गाब्रिएल दुताक एके आंकवारी सोरी धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदुतान म्हणलें, नमान कुरपेन भरलोले, सर्वेस्पर तुजी सवें आसा. ही ताचें उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी नमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हणलें, भियो नाका मारये, देवा मुखार तुका कुरपां मेळ्ळ्या. आयक, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें शिंवासण सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्याचेर सासणाच्या सासणाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदुताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें. आनी देवदुतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर आपली सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजे तान जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरे एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळला आनी वाचती म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा. कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची साकून, जावं म्हजे सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. आनी देवदूत तिचे सोंसिलो कड सरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकांनी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणो, क्रिस्तियान्याक 4 आयतार आसात. कितें भाशेन पयल्या 2 आयताराक आमी जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक तयार कोत्ता आनी तयार जाल्यार निमणे 2 आयतार आनी खरीत भाशेन 17 ते 24 ह्या दिसांनी आमी तातूंत आसा. लागशिल्ली जेजूच्या येण्याक आमी तयारी कोत्ता आनी हे तयारी आमी आसतना 4 वाती आमी पेटयल्यात आनी ह्या उद्देशी हो जेजूचो उजवाड जो घेवन येता इल्लो इल्लो फाकारून ह्या उजवाडांत आमी मुरगोटूंक सोदता, खुशाल जावंक सोदता. उजवाड आमचो करून आमचें जिवीत जेजू सुर्याच्या उजवाडान अदीक प्रज्वलीत करूंक वावुरता.
इग्नेशियस ऑफ लयोला जेजूत संस्थेचो स्थापनार ताचे भुरग्यापणालें जिवीत तितलें बरें जालें ना. 16 वर्साचो आसतना आवय बापूय मेली आनी आवय बापूय ना म्हणटकूच मार्गदर्शन दिवपी ना. मार्गदर्शन दिवपी ना म्हणटकूच ह्यो त्यो वस्तू घडटात. तांच्या जिवितांत जायतें घडलें. पूण मागीर उपरांत तो आपलें जिवीत बदलता. नवसरणी ताच्या जिवितांत भितर सोदता आनी हो मनीस आपले जे कितें दिसा दिसपटी घडटालें पळय तें एक जर्नल दवरता, एक डायरी दवरता आनी ताचेर बरोवन दवरता. आनी जायत्यो वस्तू थंय आसात आनी ताचें मागीर हें पुस्तक भायर सरलें स्पिरिच्युअल एक्सरसायजीस. आनी जायते थंय नियाळ आसात. तातूंतलो एक नियाळ म्हणल्यार आयचें जें शुभ वर्तमान आमी परगट केलां ताचेर नियाळ. आनी तो हातूंत एक भाशेन एक पिक्चर कशें थंय 3 पावडे थंय दाखयता. पयलो पावडो तो दाखयता थंयसर संवसारान पातकाक लागून जाल्ली संवसाराची परिस्थिती. कॅन्सर कसो संवसाराक पातक वाडत चडत वेता. कॅन्सर कुडीन एके भाशेन भितर सरलो म्हणटकूच सगल्याक तो पसरता. ते भाशेन हें पातक संवसारान शिपडत वेता तें दाखयता. दुसरी व्हडी म्हणल्यार ताची खरीत भाशेन देव चिंता आपल्या पुताक ह्या संवसारान धाडूंक आनी खरीत भाशेन बोडव्याक तो गाब्रियल बोडव्याक तो संवसारान धाडटा. आनी तो म्हणटा आमी ह्या बोडया बरोबर एके भाशेन आसा. बोडया सांगात आमी येता वयतान सकयल देंवता संवसारांतसान येता. होली लँड पवित्र सुवात दिसता. तुवें नाजारेत आसा. नाजारेत खरीत घर सायबिणीचें घर धाकटुलें घर तुजें आनी तुवें सायबीण माय आसा मागणें करून. आनी मागणें कोत्ता आसतना हो देवदूत येवन तिचे लागीं उलयता आनी ही तांची दोगांयची भासाभास. आनी तांतल्यो 2 वस्तू खरीत भाशेन 2 घडयो तो खरीत भाशेन आयच्या शुभ वर्तमानांत जें आयकलां तें तो नियाळूंक मागता. पयलीं म्हटल्यार तो म्हणटा पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर आपली सावळी घालतली. हो घड पवित्र आत्मो तुजेर आपली सावळी घालतली. ही शक्ती हें बळ सर्वेस्पराचें पवित्र आत्म्याची सावळी ताका सावळी घालतली. हय ही घडी नियाळूंक मागता. ही पवित्र घडी ती. आनी दुसरी घडी म्हणटा तो म्हणटा हय देवा लागीं जायना तसलें कांयच ना. नथींग इज इम्पॉसिबल वीथ गॉड. ह्यो दोनूय घडयो नियाळूंक तो मागता. मगाड बाबा भयणो आयज आमी पयलें वाचप आनी शुभ वर्तमान पडयलां जाल्यार आमकां दोनूय ड्वेलिंग प्लेस फॉर गॉड देवाक रावूंक एक सुवात हाचेर नियाळूंक आदार कशें दितात. पयलें वाचप आमी आतांच आयकलां सामुएलाच्या 2ऱ्या पुस्तकांतलें वाचप. दावीद राजा थंय आसा आनी दावीद राजा खरीत भाशेन इस्रायलाक 12 कुळांचेर राजवट चलयतना इस्रायल आपलें कॅपिटल केलें तेन्ना हय जेरुजालेम आपलें कॅपिटल केलें तेन्ना हय सगळ्या कुळांचेर तो राज चलयतालो. आनी तो त्या वेळार चिंता म्हाका रावूंक एक सोबीत सुंदर घर आसा. देव एका तंबूंत रावता आनी ताका लागून हांव देवाक एक सोबीत सुंदर घर बांदतलों. ड्वेलिंग प्लेस फॉर गॉड देवाक बांदतलो घर हांव. म्हाका घर आसा देव तंबून आसा ताका लागून ताका हांव एक घर बांदतलों. आनी आमी पळयता नातान प्रभाती एके भाशेन ग्रीन सिग्नल कसो दिता ताका बांदून फुडें वचूंक. पूण जेन्ना नातानाची देव उलयता तेन्ना हो प्लॅन कुशीन दवरचो पडटा. मागीर सोलोमन ताचो पूत तें देव टेंपल बांदतलो आनी देव टेंपल बांदल्या उपरांत तो म्हणटलो हांवें तुका एक सोबीत घर बांदलां जंय तुवें सासणाच्या सासणाक जियोंक जाता. हांवें तुका एक घर बांदलां हय थंय तुवें आतां सासणाच्या सासणाक जियोंक जाता. यू कॅन ड्वेल देर फॉर एवर. देवाक बांदलोलें घर देवाचें आसणें थंय. हय देव खंयच येतालो टेंट ऑफ मिटिंग्स. तो एका कितें भाशेन टेंटान येतालो एका घरांत न्हय. आनी थंय कितें आसलें आर्क ऑफ द कवनंट. हे आर्क पेट कितें भाशेन आसली आर्क ऑफ द कवनंट. आनी आर्क ऑफ द कवनंट तातूंत कितें आसतालें दादिल्ल्या मानामे 2 टॅबलेट्स मान्ना इल्ल्यो वस्तू आनी स्टाफ रॉड ऑफ एरन. ह्यो ह्या कितें भाशेन आर्क ऑफ द कवनंट कोराची आर्क पेट थंय तातूंत तें आसतालें. दुसऱ्या वटांनी जेन्ना कितें भाशेन सर्वेस्पराची सावळी ताचेर घालताली
ती आग देवाची प्रेझन्स आसण्यान ती वताली. हीच घोडी सायबिणीच्या जिवितांत पळयता. पवित्र आत्मा तुजेर आपली सावळी घालतलो आनी तूं एके भाशेन पवित्र आत्म्यान बसतली. तुजो हो सुभागी भाग येतलो. हय मुखार बाबा भयणीनो, हय देव खरीच भाशेन ह्या कोराच्या आग पेटीन आसलो, थंय रावतालो. देव टेंपलांत तो मागीर रावलो आनी तोच देव आतां खरीच भाशेन सायबिणीच्या कुसव्यांत येवचो जालो. सायबिणीचो कुसवो जाली एक आग पेट, जंय जेजू आपलें ठिकाण करतलो. जेजू आपलें ठिकाण खरीच भाशेन सायबिणीच्या कुसव्यांत आसतलो. तोच तो जेजू देव मनीस जालो. आमी नाजारेताचे इतिहासीक वस्तू पळयल्यो जाल्यार नाजारेत एक धाकटुलो गांव, स्मॉल विलेज, आनी थंय आमी पळयत जाल्यार कितलो लोक रावतालो त्या वेळार 480 पीपल. 500 पासून लोक नासलो. 500 पासून लोक नासलो, तितलो लोक रावतालो. आनी ह्या गांवाची कोणाक खबर नासली. तुमी ओल्ड टेस्टामेंट आख्खो उगडलो जाल्यार होल ऑफ द ओल्ड टेस्टामेंट एकदां पासून नाजारेताचें मेन्शन केल्लें आमकां मेवना. नाजारेत ह्या गांवचें मेन्शन एक पासून मेवना ओल्ड टेस्टामेंटांत. आमी कितें भाशेन हिस्टोरियन आसा जोझफस, तो ताची जायती बरोवपां आसात, पूण नाजारेताची तो खबर करना. दुसरो बूक आसा तालमूद आसा, थंय कितें भाशेन जायती खबर मेवता, पूण नाजारेताची कांय खबर मेळना. असलो एक गांव, जो गांव कितें भाशेन ओळख नासलेलो कसो, सादो गांव कसो, व्हडले फामाद मनीस थंय येवंक ना. देखून त्या गांवाचें नांव कोणाक सगळे आसात इतिहासकारान बरोवंक ना, ओल्ड टेस्टामेंटान बरोवंक ना, तालमुदांत आमकां मेळना. हय, पूण तरी आसतना देव हो धाकटुलो गांव वेंचून काडटा. हे सादे वस्तूरेक वेंचून काडटा आपल्या पुतान थंय ठिकाण करूंक. आनी ताका लागून खरीच भाशेन आतां त्याच स्वाताचेर व्हडली बाजिलिका ऑफ एनाउन्सिएशन म्हूण आयल्या. व्हडली बाजिलिका बांदलेली आसा. आयच्या काळान पळयत जाल्यार थिंगा अबावट 80,000 पीपल स्टे इन द स्मॉल विलेज. 80,000 लोक थंय रावता. आनी जंय खरीच भाशेन सायबिणीक हें दर्शन जाल्लें थंय क्रिप्ट आसा आनी थंय अशीं उतरां बरयल्लीं आसात. कोण पावला जाल्यार थंयसर verbum caro hic factum est, verbum caro hic factum est. Here the word became flesh. हांगा हय हे सुवातेर हे प्लेसीचेर कितें भाशेन हांगा देवाचो पूत मनीस जालो. ही व्हडली घडणी, देवाचो पूत मनीस जावपाचो. तीच ती बाजिलिका ऑफ एनाउन्सिएशन थंय आसा. तीच क्रिप्टांत ही सुवात थंय दवरलेली आसा आनी थंय उतरां बरयल्लीं आसात. हय, हियर द वर्ड बिकेम फ्लॅश. हांगा देव मनीस जालो. उतर देवाचें खरीच भाशेन हय हांगा देवाचो पूत मनीस जाल्लो ती सुवात ती. आयचे दिसा एक घडणी आमी नियाळतना हय 2 वस्तू आमी नियाळुया. 2 वस्तू नियाळुया आमी. पयली वस्त म्हणल्यार हय सर्वेस्वाचो आत्मो तुजेर सावडी घालतलो. जेन्ना सर्वेस्पर सावडी घालता, सर्वेस्वाची पदवी आसा, थंय सगल्याक आमी फुडो करूंक शकता. सर्वेस्वाची सावडी घालून सर्वेस्वाची पदवी कितें भाशेन सायबीण अनुभवली आनी ती एकाच देवाच्या पुताची आवय जावंक पावली. पूण एक व्हडलें तिका कित्याक लागून 2 वस्तू आसात थंयसर. आमी सकाळीं मिसाक आयल्ले जाल्यार आमी कितें भाशेन जाकारियासाचें दर्शन, तोच गाब्रिएल दूत ताका दिश्टी पडलेलो. हें दर्शन आमी पळयलां. आनी दर्शनांत कितें भाशेन एलिझाबेथ ती वाचती म्हणटाली, ती एका भुरग्याक जल्म दितली, ही खुशालकायेची खबर जाकारियासाक सांगता. तुजें मागणें देवान आयकलें. आतां तुका कितें भाशेन आतां तुजे पत्नीक वाचती म्हणचें ना, ती एका भुरग्याक जल्म दितली. पूण ताचो प्रस्न कितें जालो? दुबावतलो प्रस्न जालो. ताणें त्या वेळार ताका म्हटलें, अशें म्हणलें, हें खरें म्हूण म्हाका कशें गमतलें? तूं सांगताय तें खरें म्हूण म्हाका कशें गमतलें? आनी ताका लागून आमी जाणां कितें घडलें. ताका सांगलें, ही घडणी कंप्लीट जायसो तूं मोनो उत्तलोय. आनी तसोच उरलो तो. हय, हें खरें म्हूण कशें म्हणटा. दुबावलो देखून. सायबीण माय देवाचेर दुबावूंक ना. सायबीण माय देवाचेर कितें भाशेन ताणें दुबावपद घट करूंक ना जाकारियासा भाशेन. पूण ताणें कितें भाशेन प्रस्न केलो, विचारलें तेणें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें? म्हाका दादल्या लागीं संबंद ना. घोव बायलेचो संबंद, दादल्या बायलेचो संबंद जावंक जाय भुरगें जल्माक येतलो जाल्यार. हय, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटकूच हें कशें घडटलें? हाव दीस वील हॅपन?
हांव एका पुताची आवय कशी जातली संबंद दादल्या लागीं म्हाज्या लागीं विचारता कशें जातलें आनी ताका लागून म्हणटा सर्वेस्पराची शक्ती पवित्र आत्म्याची शक्ती तुजेर आपली सावळी घालतली ह्या उद्देशीन घडटलें सजमली काय ती सजमूंक ना पूण तरी आसतना बडवो सांगता देवाचो संदेश तो एक खरीत भाशेन भावार्थी वस्तरी कशी तिणें म्हणूंक पावली हांव ही आसा हांव सर्वेस्पराची साकोन जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे हें देवाचे येवजणेन घडटा जाल्यार देवान म्हाका विचून काडल्या जाल्यार जरी म्हाका समजना पूण तें घडोवन दी म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे हांव आसां देवाचे खोशयेक राजी हांव आसां देवाची खोशी मानून घेव समजना घडये आगोड जातलें घडये म्हजें फुडलें जिवीत सोंपें जावचें ना पूण हांव देवाची साकोन खोशी म्हाका आसा देवाची खोशी करूंक ताका लागून दुसरें उतरां आसा तीं देवा लागीं जायना तसलें कांयच ना नथींग इज इम्पॉसिबल वीथ गॉड हय म्हाका बाबा भयणू जायत्यो वस्तू आमच्या जिवितांत घडटात जातलें जावचें ना करतलें घडटलें घडचें ना पूण भावार्थ दवरतलो मनीस ज्यो वस्तू घडनात त्यो घडोवच्यो करता कित्याक तो देवाचेर भावार्थ दवरता सायबीच्या जिवितांत जायतें घडलें कित्याक तिणें देवाचेर भावार्थ दवरलो कित्याक नथींग इज इम्पॉसिबल वीथ गॉड देवा लागीं घडना तसलें कांयच ना हाचे सकरीत भाशेन आमी ह्याच देवाचेर आमचो भावार्थ जागोवया कळोवया आमी खरीत भाशेन सायबिनी भाशेन म्हणया हो आसा देवाचो चाको देवाचो चाको तुजी खोशी म्हजें सगळें घडोवं म्हज्या कुटुंबांत घडोवं जें कितें तूं मागताय तें ह्या दिसांनी हांव करूंक पाव होच देव जो मनीस जालो आनी ताचो समोर व्हडे खोशयेन 25 तारीख खुशालकाय नवी कोत्तले हांव हो देव आमकां खंय मेवता काय देव आमकां पयले सुवातेर रोसणेंत मेवता इज प्रेजंट इन द क्रिएशन रोसना देवाच्या हाताचो वावर देवाची मोहिमा रोसणेंतल्यान परगट जाता ही सगळी रोसना सोबीत सुंदर वस्तू इतले बरे जाल्यार आमचो देव कितलो बरो न्हय सोबीत सय म्हणटकूच रोसणेंतल्यान आमी देवाक वळखता देवाक मोहिमा दिता देवाची वाखाणणी करता देव आपली मोहिमा रोसणेंतल्यान परगट करता रोसना मध्ये सोबीत रोसना म्हणटा ती तुमी आनी हांव देवान विसरली देवाची खरीत भाशेन मोगाची पुतंदुवो म्हणटकूच रोसणेंतल्यान देव आपली मोहिमा परगट करता देव आमकां मेळूंक येता दुसरें म्हणल्यार देवाच्या उतरांतल्यान देव आमकां मेळूंक येता जेन्ना देवाचें उतर आमी वाचता तेन्ना तोच देव आमचे लागीं आपल्या उतरांतल्यान उलयता आपलो संदेश आमकां दिता आनी आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें करूंक तोच आमकां देवाच्या उतरांतल्यान घोटाय दिता बळ दिता आनी तिसरी वस्त म्हणल्यार हय होच देव आमकां जेजू सवें मेवता देव मनीस जालो आनी आमचे मदेंची येलो देव मनीस जालो आनी आमचे मदेंची येता देव मनीस जालो आनी आमचे मदें सदांच तशी येतलो हो जेजू जो आर्क ऑफ द कव्हनंट आर्क पेटीन रावलो देव टेंपलांत रावलो हो जेजू सायबिणीचे कुस्म्यांत रावलो तोच जेजू आयज तुमच्या आनी म्हज्या काळजांत येतलो आनी आमच्या काळजांत येवन तो आमचें सगळें ठिकाण करतलो आमीच जातले हांव टॅबर्नेकल फाटल्यान आसा आमी जातले पवित्र सुवात जंय जेजूक आमच्या काळजांत घेतले हांव तो जेजू म्हजे सगळें येतलो जो जेजू सायबिणीच्या कुस्प्यान संभवलो हें व्हडलें बाग तिका फावो जालें पूण आमकां बाग फावो जाता आमच्या कुस्प्यान संभोवंक न्हय पूण जेजूक आमच्या काळजांत घेवंक आनी जेजूक आमच्या काळजांत घेतल्या उपरांत हो जेजू आमच्या जिवितांत आकारून येवन आयजच्या समाजाक तोच जेजू आमी उतरां कोन्यांतल्यान दिवंक संवसारांत कितलें वायट आसा कितल्यो वस्तू घडटात आमी खेत भशेन जायत्यो वस्तू आमी सांगतले हांव हय जाते वाटेन म्हणटा अ वर्ल्ड मे बी मेस्ड अप अ फॅमिली मे बी मेस्ड अप अ ओन लायव्स इंडिविज्युअल लायव्स मे बी मेस्ड अप बट देर इज होप बिकॉज गॉड्स पावर इन द पर्सन ऑफ जीजस हॅज एंटर्ड अ वर्ल्ड आमकां बरवासो आसा कित्याक जेजू ह्या संवसारांत आयला आमकां बरवासो आसा हो जेजू येतलो हो जेजू आमकां राखतलो सांबाळटलो तो जेजू आमकां म्हणटा भियो नाका तुमच्या सांगाता आसा ह्या जेजूक सांगाता घेवन जेजूक मानता तसलें जिवीत जिवंक देवाचो आदार मागुया उबी रावया आमचो बाबा सोबे माझा उसारून सगळ्यांनी म्हणचें सत मानता देवाक सर्वपदवेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीत संभवलो आंकवार मारितान जल्मलो पोंच पिलाता काल ताणें खोस सोंसले ताका खुस्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गांत चडलो सर्वपदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला
थंय तांची जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भक्षणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमीन. आमची थोडी मागणी बापुड्यान आमी घालतल्या एका मागटल्यान फाटल्यान जबाब जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या पाप साहिबान सगळ्या बिस्मांनी यादनिकांनी मोठवाची जिविताक वेंग मारलेल्यांनी धार्मिकांनी सायबिणीची देख घेवन आपल्या जिवितान देवाचे खोशयेक सदांच रावची आसूंक आनी परजेकूय देवाची खोशी करूंक शिकोवंक देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. देवा लागीं घडोना तसलें कांयच ना हें सत आमी मानून घेवं आनी दरेकवार आमचे परिस्थितींत त्याच देवाचेर पातयेवन जिवंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. सर्वेस्पराचो आत्मो तुजेर आपली सावडी घालतलो. अपवित्र आत्मो आमचे सोबे आसा. पवित्र आत्मो आमकां राखता सांबाळटा. पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान बरी चिंतना बरें आवडे बऱ्यो कन्यो ह्या दिसांनी आमी करूंक आनी ह्या जेजूक घेवंक तयार जावंक देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. आयच्या दिसा आमी सांत वांटो घेतली आमी सगळीं आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल. वायटा विघ्नांतली आनी कोवीड-19 एपिडेंतली आमकां निवार. कश्टावतल्यांक फावो ते आदार करपा दी आनी आमचें जिवीत आनी आमचें कुटुंब देवाक मानता तसलें जावं आमकां कृपेन आनी आशिर्वादान भर म्हूण मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. भोवमगाड बापा आमच्या काळजांतले आवडे आमची मागणी तुजे फुड्यांत आमी दवरल्यान एक दीस वेतना तुज्या पुता जेजूक घेवंक आमी तयार जावं. संवसारी नदरेन सगळी भायली तयारी करता आसतना ओत्वीक नदरेन आमी आमची तयारी करूंक एक उथर आनी एक कोन्नी फकत तुका मानता तसली जावंक आमकां कृपेन भर आशिर्वादान भर. काळजा मनाची शांती आनी भावपणाचो मोग आनी चुकलेल्यांक समजून बगसून एकवटान मोगान जेवंक फावो ती कृपा आमकां दी आनी तशें आमचें कुटुंब पवित्र कुटुंबा पवित्र कर. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसया. सुखापुरा पुस्तकाते हे गेले जिणे वाटे आठव बापा भेटो तुका उंड्या आनी सोऱ्या वांगडा हे जे आमी समोर पिता ते तो मानून घे पूण म्हाका मागोड्याच्या माजारांता इसल्यो तुगे दोया पोना हे जे आमी समोर पिता ते तो मानून घे पूण म्हाका मागोड्याच्या माजारांता इसल्यो तुगे दोया पोना. म्हज्या बाबा पर्यंत म्हज्यान तुमचें बलिदान सदपदवेतात देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या बापा तुज्या पवित्र आत्म्यान भाग्यवंताक वारमारीची कूस सुफोड केली. तुजे वेदीचेर आमी दवरल्यान ती देणी त्याच आत्म्या वरवीं पवित्र कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सभा आसूं तुमचे सभे आसूं आमची काळजां उबार या. आमी न्ही सर्वेस्परांत थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवास या. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारा आनी सस्नाचे देवा सर्व कडेन सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी पर घोटलें. उतरावडत्या मोगान आंकवार माईन ताका सांबाळलो. जिवावान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतो ताची वडोवक दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोली ताका मेळून आमी सगळीं गितां गावून बाकाडण्याची
देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दोलबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. दोलबाराचो सोवेस्पोर तूं, स्वर्गांनी सोळसापोल्या तुज्या वैभवान. ओ स्वर्गी तुका जोय, ओ स्वर्गी तुका जोय, सोवेस्पोराचेर आमी येता ताका जोय, ओ स्वर्गी तुका जोय जोय. बापा खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून निदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कुस्मरण ससंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पवची. तेचपरी जेवण जातच ताणें खास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षण मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासा घर. बावडताचो कूड परगटुया. सोम्या जेजू तुजे मरण आमी समोरता, तुजे पुनर्जीवनपण आमी परगटा, तुज्या येण्याक आमी वावरता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी चडवणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडां रगत जेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्र तुमीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस्क आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गौडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, तिच्या पती भाग्यवंत जुसे, भाग्यवंत धर्मदूतां आनी सरकारी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यात जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्यात जेजू ठाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. देवाच्या पुताक कुसव्यान समोवंक आंकवार मारयेक एकल्याकूच फावो जालें. देवाच्या पुताक आमच्या काळजान घेवंक आमकां सगल्यांक फावो जाता. फावो तसलें बिराड ज्या जेजूक आमी आमचें काडीस करूंक आनी हो जेजू आमच्या जिवितान आकारून येवन फावो ती हे परबेक आमी आत्म्याची कुडीची तयारी करूंक आदार मागून जेजूची कडल्या मागणें म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस
आनी आमकां ताळणेत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली कोविड-19 हे पिडेंतली आनी दुसऱ्या दुयेंसांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बर वचनांत रयता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ जची येताय रातभर चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन सुमयाची शांती सदां काल तुमची सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिया देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी इमानुएल आमचे मदें देव वस्त जेजू क्रिस्त आमच्या काळजान येवंक आशेता आमचे काडीचे एक पुरतें बिराड जावंक तसोच आवडो ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती त्या जेवणाका पयलीं सगळीं आमी सुभागी सुमिया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली
प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, ह्या तुज्या जेवणांत वांटो घेवन तुज्या सुखांत सासणाक आमकां वांटो मेळटलो म्हूण आमी भरवशान बोल्ल्या. आमच्या सरवंडराच्या जल्माची परब जितली लागीं लागीं पावता तितली व्हड व्हड जावं आमची भक्ती. हें आमी मागता आमच्या समया जेजूचे नांवी. आमेन. मातशी बसया. प्रकार बाबा आयज क्रिस्तानाचो चवथो आयतार आनी ज्या समानान जी मिसां आमी समुदाय प्रमाणे घातल्या आनी त्या प्रमाणे येवन वांटो आमी घेतल्या. 25 आमी समया जेजूच्या जल्मा दिसाची दबाची परब समरमता. हय म्हणटकूच मिसां आमची तुमकां कळीत केल्यांत, मिसांक नांवां दिवंक मागल्यांत, जायत्यांनी आयज नांवां दिल्यांत. हळूहळू नांवां दिवंक ना, नांवां दिवं येतात सोमार दिसा ऑफिस आवर्स टायमिंगाचेर जाता ते भाशेन सगल्यांक मिसान वांटो घेवंक मेळटलो. सगल्यांक मिसान वांटो घेवंक मेळटलो. तांकां खोशी आसा. जावं नातालाच्या सांजी वा नातालांच्या दिसा 25 तारखेर सगल्यांक वांटो घेवंक मेळटलो. तशेंच फातर्डे कपेलांतूय मीस आसतलें. 26 आमी खेरीत भाशेन तारवट्यां पासत खेरीत मीस दवरला. ते तारवटी जायते आयिल्ले आसात आमचे गांव. हय आनी जायते डिफिकल्ट टायम्स तांचे केन्ना कितें खबर ना. हे मीस आमी 8:30 वाजता दवरला. ताची खबर आमी उपरांत आमी PPC वांगडा उद्देशी तुमकां कळयतल्या. तेच भाशेन येता तो आयतार फुडलो मागीर पवित्र कुटुंबाची परब. आनी पवित्र कुटुंबाची परब म्हणटकूच आमी आदल्या काळाक सदांच आमी फामिलीचो दीस मनयतले. ह्या वर्सा ते जावचें ना वचूं. जायत्यो वस्तू प्रोग्राम दुसरे नात. पूण मिसांत बरे भाशेन वांटो घेवन आमची कुटुंबां पवित्र करूंक त्या दिसा आमी जावं सोनवार सांजे आयतार दिसा मिसां आसात ती सगळीं त्या प्रमाणे आमी वांटून घातलेलीं आसात. आनी त्या भाशेन तुमकां खेरीत भाशेन दुसरें मीस जें आसा तें राजवाडे गुन्यावाडो लांगोटेसून वाडो 7:30 वाजताचें मीस फुडल्या आयतारा तुमकां. त्या प्रमाणे आमी उरलेली वस्तू कळयतल्या. वांटो घेवंक सगल्यांक जाता तांकां वांटो घेवंक मेळटलो. आनी ह्या उद्देशी आमी तो फामिलीचो दीस कशें पवित्र कुटुंबाची परब समरमतना करतल्या. सगळे दीस एक दीस तसो आमी मिसाचे भेटयतल्यान जावं भुरग्यांक मिसान वांटो घेवंक संदी मेळटली, जाणट्यांक वांटो घेवंक मेळटली, सगल्यांक वांटो घेवंक मेळटलो. आनी उद्देशी आमी हे फुडले दीस पवित्रतायेन सारूंक देवान आमकां आदार दिवचो एकामेका पासत मागचें म्हूण मागता. आनी जी मांडावळ आसा सांबाळूंक आदार दिवंक आनी दितात तुमी तुमकां आदी फुडें देव बरें करूं म्हणटा. पावलांक उजवाडी पिलाची जी डायरी आसा बायबल डायरी आमच्या ऑफिसान आसा. कोणी घेवंक ना जाल्यार घेवं येता. मोल 150 रुपया. हय आमच्या कुटुंबांत एक आसची ती. थंय देवाचें उतर आमकां दिसपटे वाचूंक मेळटा. धाकटो नियाळ आसा. आनी कुटुंबांत आमी एक फामिलीन दवरली जाल्यार जायतो आदार ताचे उद्देशी आमकां ओत्मीक वांटून जावंक शकता. म्हजो खालती उलो तुमकां जाता जाल्यार ती घेवची म्हणून मागता. उबी रावया. सर्वीस पोत तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सत पदवीदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बडोबकार. Crescido gaudeta, bacat por un soltar, Natala mudota, sorgiado soltar, tuye, Deus orga paude, tuye, Baguram Chelde, tuye, Deus orga paude, tuye,